आम्ही वाचतो नाही, आम्ही तेलंगणा पासून वता. पक्ष खंय खंय सांगता थंय आमी वतात. पूण बरें दिसता आज बरें वातावरण फोंडा तालुक्यान आमी पळयलें. आज 32 पार्टाचो जाचो कावन्सिलर आज स्वता अपूर्व आसा आनी सगळे एक 60-70 आमी कार्यकर्ते. तुमकां दिसून येतलें की आज 60-70 एका बुथांतल्यान काम करतात. सो 45 बुथांत कितले कार्यकर्ते आज एट वन गिवन पॉयंट ऑफ टायम म्हणजे 1,500-2,000 कार्यकर्ते भोंवतात. सो तुका कळून येतलें की आमचें ऑर्गनायझेशन कितलें स्ट्रॉंग आसा तें. आमचें कामूय हांगा भरपूर स्ट्रॉंग आसा. पात्रांवाचें काम म्हणजे सगळ्या समाजान घेवन वचून बरी उदरगत करपाची सगळ्या कडेन दिसून वता. आज जंय जंय आमी हें दिवपाक वता तेन्ना कोण आमकां सांगता तुमी आनी कांय उलयनाका, आमचें मत कमळाकूच म्हूण. दॅट इज द सॅटिस्फॅक्शन आनी ती पावती म्हाका दिसता आज फोंडेकारान आमकां आज दिल्या आनी 9 तारखेरूय बी रितेशाक मोठ्या संख्येन निवडून हाडून तेय बी पावती दितल्याची गॅरंटी आसा. सो ह्या बायपोलान तुमकां भिवपाची गरज ना. अजिबात भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना आनी अजिबात भिवपाची गरज ना. सारखे फूल फॉर्मान आहा मरे. तशेंच आमच्या आमदारान सांगलें की आमचें काम गोंयभर चालूच आसा. ह्या मतदारसंघांनी भारतीय जनता पार्टीचें काम चालू आशिल्लें, आमच्या आमदाराचेंय काम आशिल्लें आनी तेंचें विजन फुडें व्हरपाक ताजो चलो ताका भारतीय जनता पार्टीची तिकीट मेळिल्ली आसा रितेश नायक. ताका सगळे जाण आमी सपोर्ट करता. ह्या भागान आमी भोंवता. आमच्या बरोबर आमचो सिनियर लिडर सुनील सुद्दां आसा. म्हणजे आमी प्रत्येक जाण आपापल्या बूथ कितलो सिरियसली काम करता हें तुमकां कळटा. आयज हांगा 60 जाणांची टीम फक्त बूथ नंबर 32ची ही आयज आमी भोंवता. आमचे जे आतां 9 तारखेक निवडणुका म्हाका खात्री आहा ह्या भागांतल्यानूय प्रचंड मतदान जातलें आनी सगळे भारतीय जनता पार्टीक जातले आनी आमचो उमेदवार रितेश रवी नायक भरघोस मतान निवडून येतलो. आज मोदी जे कितें इवन हे वॉर सिच्युएशन ग्लोबल वॉर सिच्युएशन आसतना सुद्दां ज्या पद्दतीन ताणें सगळें कंट्रोल केलें. आज नॅशनल लिडर आमचो इतलो आसा आनी आमकां एवरी सीट इज इम्पॉर्टंट. ह्या सगळ्या फोंडेकाराक बीजेपीच्या ह्या विकासांतल्यान वंचीत जावपाक जायना. सगळ्यांचो सहभाग आसपाक जाय. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा. सगळे आसा. सगळें आसा. 2022 जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्नाय बी पात्रांव जो आसा हो बीजेपीचो आशिल्लो. तुमी जेन्ना रावल्ले तेन्ना जवळ 6,000 वोटींग काडलेली. पूण फक्त 77 मतांनी पात्रांवाक जिखचो कित्याक पडलो? खंय तरी तेन्ना मतां मारली ना बीजेपी? तेन्नाची पोझिशन वेगळी आसतली. प्रत्येक फावट पोझिशन बदलता. सदांच सगळी पोझिशन सारखी आसता अशें ना. जशें 2 दीस पयले पोझिशन चेंज जाल्लें पळय. आता तू 9 तारीख सारकें, सगळें सारकें. कशें जातलें तें. दिस इज आज सकाळच्यान आमी हावसफुल भोंवता आनी हांगा फोंड्या सुद्दां आतां आमी 8 दीस जाले भोंवत आसा आनी बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी आमकां हो सीट आमी म्हाका दिसता चड मार्जिनान हो जिखतलो आनी हो सीट आमचे कार्यकर्ते हाजे वर खूब आवडटा. सगळे आमचे पंच सरपंच चेअरपर्सन आमी सगळे लोक आमची एकजुटीन युनायटेडली आमी हो सीट जिखून हाडटले. आमी अशें पळयलां की एके सायडीच्यान तुमी तर टायम कमी आसा म्हणजे तुमी दुसरे सायडीच्यान तुमचे बीजेपीचे MLAs बा आसा जे सपोर्टर्स आसा ते आहा आनी एके सायडीच्यान तुमचो भावूय भोंवता डिफरंट एरियान. हाव डू कंप्लीट करपाक टायम इजी मेळटलो दिसता? हय ते हांव खूब वर्सां जाले सराच आमचे वडील रवी नायक सर तेंचे सुद्दां आमी अशेंच प्रचार करताले आनी हांव सकाळीं आमी 7 भायर सरता आनी हांव मॅक्झिमम म्हाका दिसता मॅक्झिमम हांव एरिया कवर करतलो. मोर दॅन 90% जातली म्हाजी म्हाका खात्री आसा आनी कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमी हे करतले. सगळे लोकांच्या दारान पावतले. आमी आतां खूब सिटी एरियान मॅक्झिमम एरिया आमी भोंवून जाले. सो म्हाका खात्री आसा हांव सगळ्याच्या दारान पावतलो. टायम कमी आसा तरी पूण हांव बेगीन भायर सरून आमी चड ब्रेक घेना आनी आमी घरान आमी लोकांच्या दारान पावतले आनी म्हाका खात्री आसा लोक आमकां भोवशीक मतांनी खूब मतांनी आमी हो सीट जिखतले. पात्रांवान जशी कामां केल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची आतां जेन्ना तुमी स्वता घरान भोंवता तेन्ना कशा पद्दतीचो लोकांचो रिस्पॉन्स आसा? लोकांचो रिस्पॉन्स एकच सांगता सराचें कार्य येता 40 वर्सांचे वयर सर राजकारण आसा. सराक लोक घरान वळखता. लोक सगळे याद करता. आतां हांव इतले घरांनी भोंवला सगळे लोक सराची याद करता. सराचे डेव्हलपमेंटाचे आमचे कडेन उलयता. सराचें कार्य आमकां सांगता. सो म्हाका खात्री आसा की हे जे सराचें कार्य आसा म्हाका विश्वास आसा की हांव तें फुडें व्हरतलो आनी हांव जे सराची जी जितली कामां आसा ही सगळी आमी सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मदतीन आनी सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर MLA जे हांगा वावरतात आनी त्यांच्या सपोर्टान आनी त्यांचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सपोर्टान हे आमचे सगळे कार्य आमी वॉट इज द एडवांटेज दॅट तुका आसा ह्या इलेक्शनान दिसता? पात्रांवाचें काम, तुजें काम, वो बीजेपी सपोर्ट, गव्हर्मेंट, वॉट इट इज? इट इज ओवरऑल सगळ्याचो आमकां सराचे लेगसी आसा. हांवूय
आता 9 वर्साचो कॉन्सिलर 2दा चेअरपर्सन झालो. डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरचे काम, आमचे भारतीय जनता पक्षाचे काम आणि घराघरान आमचे जे कार्य आसा भारतीय जनता पार्टीचे, सरकाराचे, पार्टीचे, तशें म्हाज्या वडिलाचे. आणि हांव 2 वर्सां चेअरपर्सन आशिल्लो, 8-9 वर्सां हांव कॉन्सिलर आसा. सो म्हाजें सुद्दां म्हाका कार्य म्हाकाय खूब हांवें कार्य केलां. आनी जेन्ना घराघरांनी लोकांच्या भोंवता तूं वोटिंगाक, लोक तुका कितें सांगता, तूं लोकांक कितें सांगता? हांव लोकां कडेन हांव मत मागपाक वता. सो लोक म्हाका सांगता आमी तुका फूल सपोर्ट आसा आमचो, इतलें म्हाका लोक सांगता. आनी सराचें जें कार्य आसा अशेंच तूं फुडें व्हर अशें म्हाका लोक सांगता.